एक रॅकेट स्टार्ट जाली आणि बाला आणि शांती म्हूण दोग जाण डायरेक्टर म्हूण आनी आमी मडगांव ऑफिस गायले आनी भुरग्यांकडच्यान पयशे कलेक्ट करपा लागली। नियरली 150 भुरग्यांक फटयले की माल्टा जॉब दिता, USA जॉब दिता म्हूण सगल्याक, आनी ती आयज 10 करोड घेवन पळोवन गेलो हांवें। आनी आमचे बरे थोडे भुरगे येवपा लागले, आमी व्हेरीफाय केले ते ऑप्शन आनी मडगांव टावनाक आमी 5 लोकांचे कंप्लेन दिले आनी हेरूय भुरग्यांक कोणा फटयले न्हू। आमी एक रिक्वेस्ट करताय की आमचे बरे हे नाल्यार नियरेस्ट पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन करूं म्हणून, नाल्यार हे मनीस येवपा ना, हे पळोवन वचपाचें। ऑफिस बंद मारलें जाल्यार 2 दीस जाले आनी फोन मारले जाल्यार ती सांगताय आमी पयशे धाडले म्हणून। कोणा पयशे धाडपा न्हय, कोणा जॉब ना, सगळी डुप्लिकेट पेपर करप ह्या भुरग्यां नांवाचेर। तुमकां विजा मेळटा हें मेळटा म्हणून कांय ती सारकी ना। बेश्टी विजा कॉपी बी सोल फेक। एक सो डॉक्युमेंट दाखोवपाक शकना ती एक भुरग्याक धाड म्हणून आउट ऑफ 150 भुरग्यांक कोणा धाडना, हें फकत रॅकेट। आमी डिमांड करताय कित्याक हांवें प्रायम मिनिस्टराक गेल्या, CMाक गेल्या, डायरेक्टर जनरलाक गेल्या, क्रायम ब्रांचाक गेल्या, सगळ्या कंप्लेन गेल्या की हेंक इमिजिएटली धुवन हाडपाचें आनी जे पळय तेंगे एसेट आहाय ते सीज करपाचे आनी इतल्या भुरग्यांक पयशे दिवपाचे। हे भुरगे गरीब भुरगे, कोण गोल्ड लोन काडला, कोण आनी कसलो लोन काडला, इतल्यांकूय फटोवपा बायसले आनी हे इतली रॅकेट जालो हा। 10 क्रोर्स हान हॉस्पिटलान हांव म्हणटा कोणें तेजी वासपूस करना। असली ऑफिसी ऑफ म्हळ्यार क्रायम ब्रांचान बी इमिजिएटली इन्फॉर्म करपा न्ही, रान करपाक हे एक परमिशन ना म्हूण काय बोलता। डायरेक्ट ऑफिस स्टार्ट केला, ऑफिस बंद मारला, शूट पयशे गेले क्लियर। तुजो किती टाइम जालो पयशे घेतल्यार? हे पयशे गेले 1 वर्स जाले, हे भुरग्याक गेले 1 वर्स पयलीं जाले, एक भुरग्या सुद्दां धाडला। एक लाख कोणाको 10 लाख गेले, कोणाको आमचे बरे पावले ते कोण 10 लाख गेले, ते कोणा 100 लाख गेले, कोणा 5 लाख पावले। तुगे कितले टोटल? मुगे सद्या हिंगा उबे रावले 50 लाखां टोटल आसता। कोण नाव कितें फुल कोण घेतले तेंगे? कोणाले कोण घेतले तेंगे नाव कितें? कोण ऑफिस? बाला नंदेश्वर राव आनी शांतीराव। हय 2 वर्साच्यान हांगा आशिल्ले आनी ऑफिस खंय आसलो तेंगेले? ऑफिस नियर विशाल मेगा मार्ट, हार्मोनी क्लासिक बिल्डिंग, 4th फ्लोर। बस तुम काय रिसर्च बीन काय केलं ना दिवपा पयलीं अशें कोन्न 2 वर्साच्यान ती ऑफिस चलयता म्हणटा। हांवें अप्लाय केले आतां 1 वर्स जालें। तेणें धाडटा म्हणून आमकां प्रॉमीस केल्ली, पयशे धाडले म्हणटकीर आमी तेजे फुडें सदां वयताले, आमगेले प्रोसेस स्टार्ट केन्ना जाता हें तें इन्क्वायर करपाक। तो जाता म्हणटालो, मागीर मोदी हांवें ताका सांगलें तूं कांय करना जाल्यार म्हागे पयशे दी म्हणून। आनी तो दिता करून तेणें पयशे दिवना आनी आयज तो आमकां कांय कॉन्टेक्टू करिना। तेगे कॉन्टेक्टूय हें जाला, आमी कितू तेंप जालें तेजे कडेन पयशे मागताय, बट तो तेगे आतां बायलोय फोन घेयना, तेगेलोय फोन बंद येता आनी आमगे कांय पयशे कांय मेळपाक आमकां कांय हेंच ना। हो आतां मनीस आसा बाला नंदेश्वर राव, तो आतां आमकां हॉटेल मॅनेजमेंट म्हणून कलिनरी म्हणून कामां लायता म्हणून तेणें आमकां प्रॉमीस केला। आनी हांव डिप्लोमा केल्लो मनीस हॉटेल मॅनेजमेंट, हांव हॉटेलां कामां वयतालो। तेणें म्हाका सांगलेलें 1 वर्सा डिप्लोमा जाय आनी 6 म्हयन्याचो एटलिस्ट तुका हॉटेलां एक्सपिरियन्स आसपा जाय म्हणून। हांवें मागे ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स हांवें तेजे कडेन सगळी सबमीट केले आनी हांवें ह्या प्रोसेसा लागून अप्लाय केलें, बट तेणें आजून पर्यंत म्हागेलो प्रोसेस स्टार्ट करूना। 1 वर्स जावपा आयलें आनी 6 म्हयन्या भितर हांव तेजे कडेन म्हाका रिफंड मागपाक गेलो। हांवें तुका पयशे धाडले ते म्हाका रिफंड कर जाल्यार तेणें म्हाका रिफंड सुद्दां दिवना आनी दिता म्हणपा लागलो आनी आजून रिफंड दिवना। आनी आतां तेका आमी कॉन्टेक्ट करपाक ट्राय केले जाल्यार तो आमगेले कांयच रिस्पॉन्ड करिना आमकां। म्हणजे ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स तेच्या लागीं आसा? ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स हांवें मागे घेतले म्हाका जाय म्हणून, ते सुद्दां तो दिवपाक रेडी नाशिल्लो, बट ते हांवें डॉक्युमेंट्स म्हागे घेतले, बट तो आतां आमगे पयशे दिवपा लागून कांय रिस्पॉन्डू करिना आमकां। कॉल केल्यार कॉल घेयना, कांय तेगे हेच पत्तो ना। हिंगा आमी ऑफिसां गेले, ऑफिस बंद जालां 2 दिसांच्यान, ऑफिसाचो कांय पत्तो ना, कोण स्टाफूय येयना ऑफिसां, कोण ना आनी कोणाकूय कॉल करपाक ट्राय करीत जाल्यार कोण आमकां रीच आउट करना। म्हाजें नांव शिवम वीर। हांवें अप्लाय केल्या, म्हाका आतां हांवें लास्ट जुलया अप्लाय केल्लें, 11 जुलय 2023 आनी टील डेट म्हागेलो कांय प्रोसेस जाल्लो ना आनी म्हागेले पयशे रिटर्न दिल्ले ना। तुमी कितें आतां पयशे दिले म्हणटा पळय लाखांनी रुपया, ते तुमी हांवें अरावंड 8,30,000 ताका ट्रान्सफर केल्ले। तेणें टोटल म्हाजे कडल्यान 8,50,000 मागलेले, हांवें 8,30,000 ट्रान्सफर केल्ले। तेणें टील डेट म्हागेले पयशे परत मागल्यार सुद्दां 1 सुद्दां रुपया रिटर्न केल्लो ना। अकाउंट टू अकाउंट ट्रान्सफर केले, बँक टू बँक ट्रान्सफर केल्या सगळें। हे तुमचे पयले कंप्लेन हांगा मारगांव पुलिसीन? ही म्हागे फर्स्ट कंप्लेन तेजी। इतली तुमी वगैरे रावले पयशे दिनू? तेणें आमकां पयशे दिता म्हणून आमकां हितू हाडून दवरलेले की पयशे दिता म्हणून, पूण टील डेट तेणें आमकां पयशे दिवना आनी आतां 4-5 दीस जाले तो आमकां कांय रीच आउट करना, कॉल घेयना आमगेले, मेसेज केल्यार मेसेज पळयना, कांय ना आनी तेजो कांय रिस्पॉन्डूच ना। तेंचो फोटो बी कितें आसा तुमचे कडेन? आय हॅव इट। तुम्ही आता पोलीस स्टेशनार किती कंप्लेंट केली? मागणी किती आसा? हो तेजो फोटो
ही आनी तेजी बायल बायला ती कपल कपल आनी दोगांय डायरेक्टर. तुम्ही किती कंप्लेंट दिल्या आणि तुमकां डिमांड करता आमचो कंप्लेना मेन डिमांड म्हळ्यार आमी ग्रीन गोवाच्यान डिमांड करताय की तेका पयलो हाडचो मो आनी जे पळ तेगे कितें एसेट आहाय तितले फ्रीज करपाचे पयलो फर्स्ट. आनी जे पळ इतले भुरग्यांक पयशे आहाय ते दिवपाचे. नाजाल्यार एशको फुटोवपा जाय ह्या भुरग्यांक FIR रजिस्टर करून आनी कांय जालें मग ह्या भुरग्यांक गोड घेवपा परिस्थिती येतली कित्याक ह्या भुरग्यांक पयशे ना. आमकां जाय पयलें आमच्या गव्हर्मेंटान इमिजिएट तेका गोंया हाडपाक आनी तेणें जे पळ पुशमींग घायल्याय ते तितले तरी वचून एटेच करपाक आनी हे भुरग्यांक पयलीं रिलीज करपाक. FIR घायलो आज पर्यंत कोणाक पयशे मेळना. FIR जाल्यार पयशे कोणाक मेळपा ना. आमकां मेन गव्हर्मेंट सायड इतलो हेल्प जायो की तेका हाड बाबा तेणें पयशे खंयच्यान हूंय वयला हें कोन्न तेगे कितें एसेट बी आसलें इकून तें करपाक. नाजाल्यार कोणाक कांयच पयशे मेळपा ना. सर हे कितू टायम जालो कितू दीस जाले ते तुजे 2 दीस जाले मुजे बरें पावल्या 2 दीस जाले. 2 दिसां भितर आमी व्हेरीफाय करपाक गेले. व्हेरीफाय करपाक गेल्यार 7 म्हयन्या खंय ताणें रेंट फारीक करना ऑफिसाचें. ऑफिसा ओनर लॉकमान गेलो. स्टाफा व्हेरीफाय करपाक ट्राय केलें कॉन्टेक्ट करपाक. ते स्टाफ म्हणपाक लागले आमकां 3-3, 2-2 म्हयन्या पगारूच दिना आनी आमी स्टाफ आमी कित्याक कामाक लागतले काय आनी मागीर हे भुरगे येवपाक लागले की आमी सोल्याक फुटयले म्हणून. पण तो गोंयांत आसा काय कितें गोंयांत आसा सोदपाक न्हू मोबायल नंबर आहा ते सॉल्व कॉन्टेक्ट नंबर आहा. आज इतली एडवान्स टेक्नॉलॉजी आहा तो खंय आसा फायंड आउट करपाक. आणि बॉस तुमगेले सेम अमाउंट Same amount, same as 6.25 lakh plus in cash 10,000. तुगे नाव कितें बॉस? माझे नाम Jamil Lalmia. I'm from Panjim. So I did all the process. After that, we not getting all the money. So he has a fraud ID. I don't know what is happening with him. So I want to clear out this. No, I want to ask you one question. You just give the money to an agent without inquiring. Did you inquire anything about Yeah, him? we had to inquire. Some guys are went outside also. So we have to trust everything. We need the first of all trust. After that, we got this fraud. So we can't do anything. Also, we can government do anything for me. Then we can't. In your name, please. माय नेम इज डेंझल कारवालो. जे अमाउंट आसा 7 लाख क्रॉस आसा आनी म्हाका मुगे फ्रेंड्सान रेकमेंड केलो कित्याक फ्रेंड्स गेलो ना तेजे प्लेसान बट आतां कितें आमगे प्रोसेसाक कांय खबर ना. सो आमकां जाय तेणें आमचे पयशे परत दिलो. आणि ते फ्रेंडान तू पयलो तेन्ना ते पावले भायर गेले तो पयलीं गेल्लो लायक 2 years पयले. हे हो एजंटान ताका धाडलो. हय पयलें बरें फाटीं धाडलो पूण आतां तेंगे कांय खबर ना. आतां एकटे भुरग्यां लेगीत धाडना तेणें. लास्ट 1 year एक सिंगल भुरगी गेलो एज पर द इन्फॉर्मेशन. लास्ट 1 year एक सुद्दां भुरगी गेलो ना. फकत तेणें सांगला बॅचीस कोता म्हणून सगळे भुरग्यांक पयशे कलेक्ट केले तो धांवलो.